येसूच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमच्या आस्कारीन पेना दे फ्रांस सायबीण मायक फुडें घालून आमच्या गांवचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागूया. तेच भाशेन आमचे गांवचे दोरेक कुटुंब तिच्या हातांत घालुया. हेच आमी मागता आसतना आख्ख्या संवसारांत जी कोवीड पिडा शिपडल्या ती पिडा नपयत करूंक देवाचो आदार आमकां मागूया. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणान आमी दोरेकली वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब समारंभता. ही परब समारंभतना आमकां दोरेकल्याक उगडास की जेजून जी भासावणी केल्ली स्वर्गार भितरच आपूण पवित्र आत्मो पाठयतलो. होच पवित्र आत्मो देव पाठोवन दिता. आयज ह्या पवित्र आत्म्याचें देणें देव आमकां दोरेकल्याक फावो करता. तर त्याच पवित्र आत्म्याची कृपा घेवन जेजूच्या पावलांनी आमी दोरेकलें चलूंक आनी ह्या वरवीं ह्या संवसारांत आमी जेजूक गोवाय जावूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां दोरेकल्याक कृपा फावो कर म्हूण आमी मागूया. आनी जितले पावटी आमी पवित्र आत्म्या आड पातो कादारलां ताची दूख धरून देवा लागीं भोगसणें मागून देवाचे काकलुती कुलो मारून सोगलीं बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंती सदांचांक वार मरेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्वरा देवा सुर्गीच्या राया सोरपदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या सोरपदवेदार बापा, आयच्या दिसाच्या दोबाजीक समारंभा वरवीं सर्व देसां आनी लोकां मदें विस्तारलेले तुजे परचेक तूं पवित्र करताय. शेकांचे प्रितुमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभापणान ओत आनी जें काम शिव वर्तमानाचे परगटणेचे सुरवेक तुवें अजापांनी घडोवन हाडलें तेंच दोयाळपणी आमच्याय खळार पवित्र आत्म्यान भरलोल्या बावार्थ्या उदेशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय. सासनाच्या सासनाक आमेन.
दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचो. 50व्या दिसाचे पोरबे समयार ती सोगली एके सुवातेर जमलोली आसताना ओचीत झोंझोणीत वाऱ्या सारको सोर्गा वेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आखे घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सोगलीं पोयत आत्म्यान बोल्लीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती पोरक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबा खाला आसलोल्या दोर एका राष्ट्राची भक्तिमोत मनशां जेरुसाल्याक वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोड एकल्याची भास ती उलयता तें आयकून सगलोच घुस्पलो. थोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सोगली गालिलेकारानूय? आमचे मदल्या जोड एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकोताव तें कशें तर? पार्थी, मेदी आनी एलामीत, मेजोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कपादोसियेंतलो लोक, पोंतुसान आनी आजियेन, फ्रिजियेन आनी पानफिलियेन, इजिप्तान आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी, रोमा धावन आयलेले बेटणार, जुद्यो तशेंच नोशीस, क्रेंतकार आनी आरबी, आमी सोमेस देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खाशा भासांनी परगोट्टात म्हूण आयकोता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या आत्म्याक दाट सोरेस परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. सोगली म्हणुया, तुज्या आत्म्याक दाट सोरेस परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. आत्म्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कोर. सोरेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितली विचीत तुजी कर्तुत्वां सोरेस्परा. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपोट भरल्या. जाबाब, तुज्या आत्म्याक दाट सोरेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. तूं तोंड मात दाम, ती गाबोत्तात. तूं प्राण मात काड, ती मोरून धोलींत पोत्तोतात. पूण तुजो स्वास सोळशी जाल्यार ती रोचूं येता आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें कोत्ताय. जाबाब, तुज्या आत्म्याक दाट सोरेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. सोरेस्पराक महिमा सोदां काल. सोरेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोश मेळूं. जसो सोरेस्परा सोवे आसा म्हजो संतोश, तशें ही म्हजी उतरां ताका संतोश दिवं. जाबाब, तुज्या आत्म्याक दाट सोरेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. भागिवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले पयले चिठी वेले वाचप. भावा भयणीनो, पवित आत्म्याच्या बोळा विणे जेजू सोमी असें कोणेनूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सोम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां, पूण सगळ्या सोवें सगळें करता तो देव एकूच. सगळ्याच्या फायद्या पासत जोण एकल्याक एक एक भाशेन आत्मो दिल्लो दिश्टी पडटा. खरेंच, जशी कूड एक, पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुसकोळ जावनूय एक कूड घोडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच, आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलामा आनी स्वाधीन सोगलीं एकाच आत्म्या सोवें पवित स्नान घेवन एक कूड जाल्यां आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला.
देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय पवित आत्म्या देवून ये भावार्थ्याची काळजां भोर तुझ्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सुमावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोनिया जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे मुणगे सातोळ्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले तुमचीं दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलोली जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो ताणें तांकां म्हणलें शांती तुमकां हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाले नव्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें पवित्र आत्मो घेयात सांचीं पातकां तुमी भोगशिशात तीं तांकां भोगसतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी भोगशिना जाशात जाल्यार तीं तांकां भोगसची नात जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भयणीनो आयज आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब समारंभतां पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आमकां दर एकल्याक उगडास करून दिता जेजू स्वर्गार वेचे आदीं आपल्या शिश्यांक एक भासावणी करता की आपूण स्वर्गार वेतोच तुमकां एक शारोती पाठयतलो आनी जेजू ही आपले भासावणेक विस्वासी रावता ही भासावणी जेजू पाळटा आनी देखून आमी पळयता जेजू स्वर्गार वेतोच पवित्र आत्म्याक धाडून दिता होच पवित्र आत्मो आमकां दर एकल्याक देवाचें देणें हो पवित्र आत्मो आमकां दर एकल्याक कृपा दिता अदीक करून हो पवित्र आत्मो जेन्ना शिसाचेर देवून येता शीस चोळी मोळी शिपडटात आख्ख्या संवसारांत वेतात आनी जेजूचे गोवाय जातात जेजूक परगोडटात देखून हो पवित्र आत्मो जेन्ना आमचेर देवून येता तेन्ना आमकां अदीक करून कृपा भासयता हो पवित्र आत्मो आमकां दर एकल्याक जेजूच्या पावलांनी चलूंक आपयता जेजूचे गोवाय कशें आमी जियेतना जायते पावटी संवसारांत आडखळ्यो जायते प्रस्न जायते कश्ट त्रास आमकां भोगचे पडटले असल्या वेळार होच पवित्र आत्मो आमकां गोठायेन भरता होच पवित्र आत्मो आमकां धीर दिता होच पवित्र आत्मो आमकां काळजीदार करता देखून देव आमकां कश्टांनी संकश्टांनी एकसुरी साणिना देव आमकां आपूण आसा म्हणून दाखयता आनी देखून होच देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाताक जियेता आयची परब समारंभतना आमकां दर एकल्याक आव्हान हो पवित्र आत्मो आमी देणें कशें घेतलां त्या पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी जेजूचे काळजीदार गोवाय जावूंक जेजूचे काळजीदार शीस जावूंक देखून आमकां दर एकल्याक हो पवित्र आत्मो आदार दिता हो पवित्र आत्मो आमकां धिरादीक करता त्याच पवित्र आत्म्याचें बळ आमी घेवया आमच्या जिवितांत जेजूक परगडटना येतोले कश्टां त्रासाक आमी फुडो करुया अदीक करून आयज ह्या संवसाराचेर आमी नदर मारून पळयल्यार कोवीड पिडेक लागून जायतें निराशेपण भितर सरलां जायत्या लोकांक मरण आयलां
ह्या पवित्र आत्म्याचे गोठ्याईन, ह्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन अदीक करून ही पिडा नकळीत जावंक, आमकां दर एकल्याक अदीक करून जी कोण कश्टवतात, जी कोण पिडेक सापडल्यात तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जावंक, आनी होच पवित्र आत्मो आमकां दर एकल्याक देवाची कृपा सोडून घेवं. एमिसाच्या बलिदानांत हीच कृपा आमकां फावो कर म्हूण आमी मागुया. आमेन. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सत्मंता देवाक, स्वर्गोद्वेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुजणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवींत समोल्लो, आंकवार मोरेथाय चलमलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर्गोद्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिव्यांक आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकथार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. तोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलत कर. मागुया आमच्या पाप साहेबा पासत, सगळ्या भिस्मा पासत, यादनिका आनी म्हत्वाश्या पासत, ह्याच पवित्र आत्म्याचे देणे तांकां दर एकल्याक फावो जावं. जेजूचे गोवाय कशे ताणें आपल्या कोरण्यांनी आनी उतरांतल्यान जेजूक परगटूंक कृपा फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. तोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो कसलोच भेदभाव करिनासतना पुर्जेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे गोठ्यायेन भर म्हूण देवा लागीं मागुया. तोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक हेच पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जावंक, आनी त्याच पवित्र आत्म्याचे कृपे उदेशी आमचें कुटुंब मोगाचें, एकवटाचें, एकामेकाक मानान लेखतात तसले जावंक देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. तोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आयज्या संवसारांत पसरलोली कोवीड पिडा, हे पिडेक लागून जायते लोक कश्टवतात. जांकां ही पिडा जाल्या तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो कर. जी मेल्यांत तांकां सोर्गीचें सूख फावो कर, आनी जीं दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत वावुरतात तांकां कृपेन आनी आशिर्वादान भर म्हूण देवा लागीं मागुया. तोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलत कर. आमची जायतीं भाव भयणां परदेसान आसात, जायते कश्ट तांकां सोंसचे पडटात. आयज केरीत भाशेन तांचो उगडास करुया. सुरक्षीत तीं आपल्या गांव घरा पावूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. तोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलत कर. मोगाळा बापा, ही मागणी आमी तुजे मुखार घातल्यात, ती दोयेन आयकून घे, आनी अदीक करून आमकां दर एकल्याक पवित्र आत्म्याचें देणें फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Tanche, go.
आमच्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें हांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचे भासावणे पोरमोणे ताणें शिकयल्लें सगळें सोत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें सांग आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक वळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसां उबारुया, आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारतांव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, जांकां तुज्या पुता कडे एकवटून तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दोयाळपणान आपयलीं तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलो आनी असो पासकांचो गूट सोपुर्णायेक पावयलो. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरसांक एका खऱ्या देवाची ओळख दिली आनी एकूच भावार्थ उच्चारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो थाळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली, देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान उंच सर्गीं तुका चोय चोय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका चोय, उंच सर्गीं तुका चोय चोय. बापा खरस्त पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्च. नव्या आनी सासणीक करराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन चला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कालच तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती भाग्योनचो जे तिचो पोती भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांचे संगताक तुझी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगताक त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीधर बापा सुरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. सगले आमी बाराबोर जेजून शिकयल्ले प्रार्थन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यां बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बगस आनी आमकां थाळ्ळें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यासूं, तुमचे सव्यासूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. शांती तुमचे सव्यासूं. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतल्यांक सासणाचे जिवीत मेळूंक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शिवूंक वेता. ती म्हज्या चडटी आनी खास्त हाडिना जावं, पूण तुजे काकलोतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद फावो जावं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ते सोंपलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या वेळार ह्या जेजूचेर आमी नदर मारुया. आमी दर एकली जाणांव ह्या लॉकडावनाक लागून आमकां फिरगोजेंत येवन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक मेळना. अदीक करून आमचे जेजूक शिवूंक आमकां मेळना. तरी आसतना आमचो भावार्थ आमकां सांगता, जेजू आमच्या संगाताक आसा, जेजू आमच्या कुटुंबांत जियेता, जेजू आमच्या दर एकल्याच्या काळजांनी जियेता. कित्याक तोच आमकां आश्वासन दिता, आपूण तुमकां केन्नाच एकसुरी सांगचें ना. आनी ह्याच आश्वासनाचो फळ कसो तो आमकां दर एकल्याक पवित्र आत्मो पाठयता. आयज होच पवित्र आत्मो आमच्या दर एकल्याचेर देवूंक, आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबांत वस्ती करूंक आनी ह्या वरवीं जेजूक आमचे मदें, आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या मदें आमी अणभवूंक पावूं. जेजू आमकां दर एकल्याक कृपेन आनी आशिर्वादान भर. तुज्या उमळीक रगतान आमचे वेली पिडा पयस कर, आमचे कश्ट ल्हव कर, आमच्या दुखांत आमकां खुशालकाय जोडून दी. हांव स्वत मानतां जेजू, हें तुजे लागीं करूंक पडटा. तूं म्हजो स्वामी, तूं म्हजो धोनी.
ती मोग बसा तुय देव हजीर आसा सोय प्रीती मोग बसा तुय देव हजीर आसा एकटाय केल्या तेक चिता आमका जेजूच्या मोगा जेजू आमचे दादोस पण आनंदानी भरते पण सोय प्रीती मोग बसा तुय देव हजीर आसा सोय प्रीती मोग बसा तुय देव हजीर आसा देवा आमा समेस्तांच्या बापा वेगवेगळी आमची देणी पूण एकूच आत्मो ती वाटता वेगवेगळी आमची मुणयारपणां पूण एकाच इश्वराचे चाकरेची सगळ्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एके भाशेन पवित्र आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा आतां ह्या एका जेवणांत त्याच पवित्र आत्म्यान बरोवन आमची जण एकल्याची वेगळी आत्मीक गिरेस्तकाय मानून घेवन सोडवणीचें एकूच काम सोंपोवंक आनी जेजू ईश्वर म्हूण सोबे माजार साक्षी दिवंक दिनवासी आनी आनंदभरीत काळजान आमी घरा वेतांव आयच्या समारंभाचो हो फळ आमच्या जिवितांत तूं दोयेन सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन खरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया आमचेर दर एकल्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया कुटुंबाची वांगडी जी परदेसान आसा तांकां राख आनी सांबाळ म्हणून मागुया पिडेंत आसा तांकां परतून पेकोणी दिवन बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागुया आनी हो आशिर्वाद आमचेर केरीत भाशेन जण एकल्याचेर मागोवन घेवया सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संसार सोपो पर्याय तुमचे सांगाती हांव आसा संसार सोपो पर्याय तुमचे सांगाती हांव आसा बापान म्हाका काडलो तसो तुमकां धाडटा ताच्या बोल्यान सोक्ते देसां देसां सोगल्या मोशे गोवाय जाय